आमची दोनय सिटां येतली हातून कांयच दुबाव ना। दक्षिण गोंयांत प्रचार चालू आसा। भाजपान जायत्यो उदरगती केल्यात। मुखारय भाजपा सरकार लोकां खातीर वावुरतले अशें भाजपाच्या फुडाऱ्यांनी लोकांक आश्वासन दिलें। काँग्रेसीन कोणाकूय उमेदवारी दिली जाल्यार ताचो फरक आमकां पडना। हे खेपे लोकसभेच्यो दोनूय सुवात्यो भाजपच जिखतलो। श्रीपाद नाईक 1 लाखांच्या मताधिक्यान जाल्यार पल्लवी धेंपो 60,000च्या मताधिक्यान जैतिवंत जातली असो ठाम विश्वास भाजपाचो खासदार सदानंद शेट तानावडेन उक्तायला। उमेदवारी अर्ज भरपाक 6 दीस उरिल्ले आसतना शेनवारा काँग्रेसीन दोनय मतदारसंघातले उमेदवार घोषित केल्यात। डिक्लेअर झालं तर त्यांच्याबद्दल आम्ही किती बोललो पाहिजे, आमच्याबद्दल किती ते विचार त्यांच्याने असं दावा केला की अजून मेरेन बीजेपीन कितें केला काय म्हणून कोणी म्हणले चालू सांगले कोण MLA आल्डोनचो त्याचा विचार त्यांच्यानी तेजो 15 दिसां पयलीं तेजो स्टेटमेंट कितें आशिल्लो भारतीय जनता पार्टीन भरपूर कितें केलां म्हणून आनी त्या मुळे तेणें हो प्रश्न आमकां विचारतलो कितें केल्लें तें सगळ्यांक खबर आसा। आयज तांचो स्टेटमेंट आसा की श्रीपाद भाऊ म्हणटा 5 वेळा निवडून हाडलो म्हणटा पूण अजून मेरेन कितें केलें। आयुष मिनिस्टर जालो म्हणटा, आयुष हॉस्पिटल बांदलें म्हणटा, एअरपोर्ट जालो म्हणटा, पूण एम्प्लॉयमेंट जे आसा ते फक्त कांय जाणांक दिलें आनी बाकी सगळे थंय भायल्यांक दिल्ले आसा। खंयच्या भायल्यांक दिल्ले आतां ते म्हणटा अशें भायल्यांक दिल्लें तेचे कडल्यान पयलीं डिटेल घे आनी मागीर म्हाका निश्चितपणे आमी फाटले पेक्षा चड मतां घेवन हे फुडें दोनूय मतदारसंघ आमी जिखतले, तातूंत मातूय दुबाव ना। कार्यकर्ते सगळे कामाक लागले। दोनूय सीट नॉर्थ आणि साऊथ अशें सांगता 1,60,000 ह्या मतांनी आमी जिखता, कारण लोक जे आहा पळय न्हू ऑलरेडी भारतीय जनता पार्टी मतां दिवपा खातीर तयार आसा। भाजपान आपलो विश्वास उक्तायलाच, पूण काँग्रेसीच्या रमाकांत खलपान आपले जैत निश्चित आसा असो विश्वास उक्तायला। 40 ते 60,000 मताधिक्याचो अंदाजय ताणें लायला। आयकात खलपाक। I have a lot of support and I'm confident that I will win it with a comfortable margin, around 40,000 to 50,000 votes, between 40 and 60,000 votes will be my margin of victory. I say this out of conviction. I say this based on the feedback that I've been getting all around. I say this on the basis of the experience that I have in politics and social life and public life. And I say this because of the confidence that swells in my heart. खासदारा भितर जो 542 खासदार भितर 10वो नंबर आसा काम करपाक, MP लेडीची काम करपा खातीर। आनी खूब तेणें सगळ्याक वचत ते गांवांनी बारीक बारीक हॉल बांदल्यात मंदिरा खातीर किंवा चर्ची खातीर हॉल बांदल्यात आनी अन्य कामां तेंच्यांनी भरपूर केल्यात। सगळो आपलो फंड जो युटिलायज केला तो पयलो खासदार, एक 10 नंबर तेजो लागता ह्या देशा भितर। आनी एक तशें प्रोजेक्ट खूब तेणें हाडले हांगसर सगळ्याक एअरपोर्ट आसा, थंयचे मागीर आयुष हॉस्पिटल आसा किंवा हांगसरले सगळे हायवेज रस्त्या पूल आसा, खूब तेणें काम केलें। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।